एक अजापांची वस्त तुझ्या मनाच्यान पाटी वचन थंय पाटी वेता कितें आसा तें हाडूंक जाता केदनाय केदनाय पाटल्या घडण्याचो उगडास करूंक बरें पूण केदनाय गरज आमी पाटल्यो घडण्यो पाटल्या जिवितांतल्यो विसरोंक तुज्या मनाच्यान कल्पना शक्ती उदेशी फुडारान प्रवास करूं येता आनी खरेंच तुजी कल्पना घेवन तूं कितें कोत्ता तें चड म्हत्वाचें कारण मुन्यो 23:7 आमकां सांगता जसो मनीस आपल्या कालचान चिंता तसोच तो जाता तसोच हांव नकलो आमकां सोजमनी मेवली जाल्यार म्हाका तें अशें म्हणोंक आवडटा तुंय मन वेता थंय मनीस पाटल्यान वेता हो मुद्दो सिद्ध करूंक बऱ्यांतली वाट म्हणजे जर तुज्यान तुजें मन एक गरम फाज संडेचेर दवरल्यार आनी तुजें मन बरोच वेळ ताचेर थीर आसल्यार म्हज्यान तुका भास दिवं येता तुका ती गरम फाज संडे मेवतली म्हूण तुका तेचा तुका मेवलें सारकें तुमी कांय जाणां हांगा येताना हळशीक तुजें मन दवरूंक आमेन हे परी ताचें वार नॉन करूंक एक गोमोत कशी दिसता पूण सोदतें हें सुय तुजें मन वेता तुशें की तेच दिशेन वचोंक पावता म्हणटच आमी कितें चिंतात तें चड चड म्हत्वाचें आतां जायतो लोक चिंतात आपली भावना आपल्या ताब्यान दवरूंक जायना हांवूय तशेंच चिंतालीं हांव कितें चिंता त्या बद्दल कांय करिनासो पूण तुज्यान करूं येता तुज्यान तुजी भावना पसंती करूंक येता आनी पसंती करूंक जाय आनी बायबल म्हणटा दोन करीत करांक जर तुज्या मनांत वायट भावना येतात जाल्यार गरज तुवें तो सकल उडोवंक आनी तुवें कितें पूण देवाच्या उतरांतलें विचूंक जाय ताची नियाल करूंक आतां देवा लागीं एक चड बरी इकमत आसा दर एका मनशाप आसत न्हय फकत कांय लोकांक पूण दर मनशाक दर एका मनशान जो ह्या सुवातेर टीव्हीर पळयतात देवान तांच्या जिवितांत एक येवजण दवरल्या तुज्या जिवितांत देवान बरी येवजण दवरली पूण रोमकारांक 12 हातून बायबल आमकां शिकयता आमी कितें गरज जाणा जावंक त्या विशीं तर तुमी वचया रोमकारांक 12:2 पूण एक सगळ्याक बरी वस जी आमी शिकोंक जाय देवाच्या उतरांत ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा पोरमोने तुमी चलो नाकात पूण सोशे देवान तुमच्या मनाची नकळस नवसोरी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी तुजें मन सारकेंच बदलून दे देवाचें उतर तुवें स्वता जाणा जावंक जाय पोले देवाचें उतर तुवें स्वता जावंक जाय पोले देवान तुज्या जिवितांत ती बरी दवरलेली येवजण आयकूंक जाय पूण तुज्या जिवितांत तुजें तें सिद्ध करून दाखोवं येता तुज्यान खरेपणी देवाच्या बासावणेचेर चलो येता उतराचेर जियोंक शीक उतराचेर जियोंक शीक आनी पोले तूं चलता वो ना तें तूं तो म्हणटा देवान तुज्या जिविताक बरी येवजण दवरल्या आनी खरेपणी म्हाका तें अशें म्हणोंक आवडटा सो तूं शिक्षीत देव चिंता तशें चिंत जाल्यार तुका फावो जातली ती बरी येवजण जी देवान तुका दवरल्या देव चिंता तशें चिंतूंक शीक आतां पयली सुवात जाचे सैतान आक्रमण करता ताची पयली नंबराची मान्नी आमकां हारोंक ती आमच्या मनार आड येवन आमच्या मनांत फोट्टी घालूंक वस्तू ज्यो देवाच्या उतरा बदल साईमंत नान वो गोडयेक तो आमच्या थांय करूंक सोदता जशें ताणें एवे बरोबर केल्लें जुंय ताणें मातशें आद्दोल बदल केल्लें मातशें वय देवान खरेंच सांगलां तुका ह्या झाडाचें फळ खायनाय म्हूण वय देवाक बरी खबर आसा जर तुवें तशें केल्यार तूं ताचें सारकें जातलें तो ताणें उतर सारकेंच नाकारूंक ना ताणें फकत मातशें आडोल बदल केलें आनी हांव जाणा जो तूं एक क्रिस्तांव तुवें ही काणी बेरे जायसर आयकलां आसतलें पूण हांव ती परत तुमकां सांगतली तुवें स्वता देवाचें उतर जाणो जावंक जाय आनी हें जावंक दुसऱ्यांनी प्रवचन दिवन आनी उतर शिकोवन जावचें ना तुवें अभ्यास करची गरज आसा कोणूच आपल्या गिनानांत जो दोतोर जावंक सोदी चिंतूंक ना आपूण दोतोर जायत म्हूण जायत्या वर्साचें शिकप नासतना आनी जरी खरें चिंतला तर हांव तसल्याशी वेची ना बरें
आयज आमकां जायतो लोक मेवता जांचे तकलेन जायते शिकोवप आसा, पूण प्रकाशवनी आसलेलो लोक जबरसो मेलो ना. आमकां म्हायती आसा, पूण आमकां प्रकाशवनी जाय. आनी प्रकाशवनी वो शक्ती करूंक उतर सांगता तशें उत्पन्न जाता बोगर बोगर तें करून, बोगर बोगर तें आयकून. जशें पोरी दोर वेला तुका सोत कोलता, तुजे मनांतली आनी एक गैरसमजूत निपटायता, जाचे खाला आमी जियेतात. गरज आमी मनाचें शिकप करून दिसपटी, गरज आमी शक्ती. शक्तीची शिकोवन आयकोंक ताच्या तोंडांतल्या उतरांची एक संवय जाल्या पुरी, संवय जाल्या पुरी. कित्याक दर तूं आमच्या मनांत निटायर हाडूंक ना तर तुजें जिवीत केन्नायच निटायर पडचें ना. जो तूं शिकना देवा भाशेन चिंतूंक आनी देव म्हणटा तें म्हणोंक शक्य ना, अपेक्षा ना. देवान तुका दवरलां तें केदींच मेवतलें म्हूण हांव परत म्हणटा. सो तूं शिकना देवा भाशेन चिंतूंक आनी देव म्हणटा तें म्हणूंक तुज्या जिवितांत केदींच येस मेळतलें म्हूण अपेक्षा दवरी नाका केदींच. आनी आनी एक फावटी हांव हें म्हणटा, फकत खात्री करूंक हे वाटेन कोण आसात तांकां तें चुकोंक ना म्हूण. सर तूं शिकना देवा भाशेन चिंतूंक आनी देव म्हणटा तें म्हणोंक तुज्या जिवितांत येस मेळतलें म्हूण अपेक्षा दवरी नाका केदींच. आमेन. आनी आनी एक खेरी जमो आसा जांकां हांवें हें म्हणोंक जाय आनी ते टी व्ही पळयतल्याचेर, चड तूं शिकना. देव चिंता ते भाशेन चिंतूंक आनी देव म्हणटा ते म्हणोंक तुजें जिवीत थाऱ्यार पडटलें म्हूण अपेक्षा दवरी नाका. आतां तुवें मातशें वावरूंक जाय, थोडीशी मेहनत करूंक जाय, पूण तूं कित्यान पूण स्वताक उपयोगी कोत्तले गोडेक ते कितें फलादीक जावंक जाय, कितें बरें. हे एका रातीन जावचें ना, पूण जेन्ना पासून तूं उदरगत कोत्ता तेन्ना सवकास सवकास तूं तुज्या भितर तुज्या जिवितान बदलोवपां जातलीं. देवान तुजे पासत एक बरी येवचोवन दवरल्या, पूण तुजें मन नवें जावंक जाय. आतां बायबल आमकां सांगता त्या पोरण्या तो पोरणो मनीस आसलोल्या नवो मनीस कसो जावंक शकता. बायबल सांगता, बायबल सांगता जर खंयचोच मनीस क्रिस्तासो आसा तो एक नवी प्राणी. पोरण्यो वस्तू काबार जाल्यार सगळ्यो वस्तू आसल नव्यो जातात. आमच्यान माथाऱ्याक काडून नव्या मनशाक दवरूंक जाता. पळोवया एफेसकारांक चॅप्टर 4. कितली बरी खबर जाणा जावं की गरज ना म्हूण तुजे तकलेन येता तितलें तुवें चिंतूंक जाय. जेन्ना तूं देवाचें उतर जाणा आनी तुज्या मनांत कितें येता जें तूं जाणो देवाच्या उतरां सवें सायमत ना म्हूण तुज्या ना म्हणून येता, हांव तें चिंतची ना. आनी तुज्यान ती वायट भावना एक बरे भावना बदलूंक जाता. आमकां सगळ्यांकूच संवय आसा केन्नाय दुसऱ्या लोकां बद्दल वायट वस्तू चिंतूंक वा दुसऱ्यांच्यो दुबावाच्यो वस्तू. तूं केन्नाय तरी दुबावाची वस्त चिंता त्या मनशान आजुनूय कांयच करूंक ना, पूण तुवें आदींच तुज्या मनांत थारायलां ती तशें कोत्तली म्हूण. आनी आतां दुसऱ्यो वस्तू घडटोच आनी म्हाका कवतोच अशें कितें जावपाचें आसा म्हूण म्हज्या मनांत हांव तें एक भाग येत करितरांक 3 घेवन बदलता. तुमी म्हटला मोग सदांच सगळ्या मनशाचें बरें चिंता, तर केदी हांव ना पासून म्हणना मोग सदांच सगळ्या मनशाचें बरें चिंता. हांव बरें तेंच सत मानतली. बरें आमी अशें कोत्तच आमी खरे परी देंवचारा लागीं झूज मानतात. आत्यान आमच्या झुजाची सोयंबीक न्हय, पूण तें ओकोड ओकोड देवा सोवें वोट खिल्ले नास करूंक भायर उडोवन कल्पना आनी चिंतप आनी तत्व आनी सगळें उंचच्यांनी वरती वचची देवाच्या उतराचे खरे सजमनी विरुद्ध महान जावंक सोदता. 2 कोरिंथकारांक 10:4-5. देंवचार तुज्या मना लागीं झूज मानतलो. तुवें तूं कितें चिंतलें तें चिंतूंक जाय. फुडले पावटी तूं निराशी जातच फकत स्वताक विचार तूं कितें चिंतालें तें. तुका तुज्या निराशपणाचें मूल गोमतलें. फुडले पावटी तुका सोदिनशें दिसल्यार फकत तुका विचार तूं कितें चिंतालें तें. तुका सोदूशें दिसपाचें कारण गोमतें. आमेन. FS 4:22 म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंडोवनाये वरवी जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंडोवनायेन वरवी पाड जायत वेता ते तुमचे आड आदले पोरणे पातकी स्वयं सोडून दिवचे. म्हाका फकत म्हणून दी पावली FS सांगता तुमी वागतात ते पोरी वागचें बंद करात. क्रिस्ताक तुमी वकोचात. तुमी कितल्या जाणांक दिसता आमी क्रिस्ताक घेतोच आमचें वागप मुदार जावंक जाय. बरें,
तुमच्या काळजाचे नी मजाशी सारखी नवसोर नी करा. दोर दिसा हे दोर दिसाचे काम, दोर दिसा तुवें तुझ्या भावनाचे लक्ष दवरूंक जाय. दोर एक वर तुझ्या भावनाची तुवें लक्ष दिवंक जाय. गरज तुवें मागणें करूंक पवित्र आत्मा हांव कितें चिंता तेन्ना म्हाका गोमय जेन्ना हांव कितें वायट चिंतना जें देवाच्या उतरां सवे सैमत ना. पवित्र आत्मा सांग म्हाका जेन्ना हांव चड वायट चिंतना तेन्ना. आनी तुझ्या मनाच्या उर्बेन तुमी नवी जायात, एक नवी मनाची अवस्था आनी उर्बा घेवन. वर्स 24 आनी नवी अवस्था घालात, एक नवी अवस्था. देवाच्या स्वभावान सारखी आसा ती खऱ्या प्रामाणीकपणान आनी भोक्तीपणान. आतां म्हाका वर्स 23 पळोवंक जाय, एक पूल कसो वर्स 22-24 पर्यंत हाडूंक. तो सुरू करता म्हणून बॉन खोर पोरण्या जाणट्या प्राणी पोरी वागपाचे जसो तूं आदी आसलोय, आनी सुरू कर देवाक जाय ते भाशेन वागूंक. पूण तें शक्य ना जर आमी मदलो ग्रांत सोजमो ना जाल्यार. कितल्याक मदलो ग्रांत म्हणटा आनी हे पोरी तें घडटलें. तूं आसा थंय तूं आसूंक जाय, थंय पावता एक सुरे तुजें मन बदलून आनी दोर दिसाक एक नवी मनाची अवस्था दवरून आनी शिकोवन देव चिंता तशें चिंतूंक. आतां तुज्या चिंतनाचेर फकत तुज्यानूच ता बदलता. देवन सार तजवीज कोत्तोलो पूण तें ताका करूंक जावचें ना जर हांव आयज शिकोता तें तुका सजमल्यार. तुज्यान फकत ताचे विशीं मागणें करून येजन देवाचेर सोडूंक तुज्या भावनाचो ताबो घेवंक. ही आमकां एक शिकोवणी, तुजें मन बदल. वायट चिंतना सकल घाल ती बदल, नव्या चिंतनांनी बदल तूं कर. पयलें आमी चिंतात आमची चिंतना आमचें काम म्हूण, पूण म्हाका तुका सांगूं दी जें कितें तूं चिंताय तेंच तूं शेवटाक म्हणटलें न्ही, तेंच तूं शेवटाक करूंक पावतलें. देखूनच बायबल म्हणटा एक अस्तरेक पळोवन तिचे थंय काम वचना आसूंक तुज्या काळजान भितर वाय विचार केल्ल्या पोरींच आसा आनी कोणाची तुस्त कोत्ता. बायबल म्हणटा तुवें तांकां जिवेशीं मारली अशींच जाता. आमची चिंतना शक्तीवंत आनी गरज हें आमकां थावे जावच्याक, कित्याक तीं आमचे भितर आसात आनी आमी सोजमता कोणूच नको म्हूण आमी कितें चिंतात पयले सुवाते देव जाणो. चलात बायबल म्हणटा तुवें आजुनूय उच्चारूंक ना तें दर एक उतर तो जाणो म्हूण, आनी दर एक भावना जी आमी चिंतली तो आमची चिंतना आदी फुडें जाणो आसा बायबल म्हणटा. फकत आमचे भितर गुपीत कितें चलता म्हूण ची सजमनी न्हय की देवाची हाची खबर ना म्हूण आनी ताची सजमनी न्हय की आमकां ते विशीं जबाबदारी ना. मूर्खपण लोकांचे चिंतूंक की बेश्टींच बसून पोजरी चित्रां पळोवन तांच्या जिविताचेर प्रभाव पडचो ना म्हूण, आनी ते एक महान सगळ्यांक शिंपडलेले भिरांकूल प्रश्न आयज काल. आनी संवसारांत कितलो लोक चिंतात तातूंत कांयच वायट ना, हांव कांयच करिना फकत पळयतां. आनी हे अनभवार्थाचेंच न्हय, हे सगळ्याक आसा. तुज्या कंप्युटरांतले कितें भायर उडोवंक जाय आनी तुज्या टिवीचेर कितें बंद करूंक शिकल्यार बरें, आनी तुज्या घरांत मासिकाचेर कितें पळयना जावं, कित्याक हांव तुका सांगता देंवचार तुका तें कशें खावयता. आमेन. मन बदलप देवाच्या उतराचेर नियाल करून येता. आनी म्हाका तुका सांग जाय एक काणी जे म्हाका प्रसिद्ध मिनिस्टरान सांगली म्हाका गेल्या वर्सा. घडयेक हांव तुका सांगता जाल्यार तुका पुस्तक तुमच्या घरान आसोंक शकता, तो इतलो लौकीक आसा. तरी ताची जिवितान खूब वेलसांग ताका व्हड आगोडाय आसली, कोणूच नको आसलो आनी थोडोच लोक जाणो आसलो. आनी हाची गवायकी ताणें म्हज्या टिवी प्रोग्रामांत दिली. कित्याक ताका जाय आसलें तातूंत दुसऱ्यांक आदार दिवंक ताणें म्हणलें, म्हाका वायट चिंतना विशीं गुपीत प्रश्न आसलो तोडणे पिरायेन थान. आनी ताणें म्हणलें चड करून हांवें एक सुंदर ओस्तरी पळयतस, म्हजें मन वचोंक नाका आसलोल्या सुवाताचेर अशेंच येतालें. आनी ताणें म्हणलें देवाचो मनीस आनी एक मिनिस्टर जावन हांव स्वताक गुन्हेगारी करी आनी सजा दी, आनी हांवें मागणें आनी मागणें केलें, आनी हांवें म्हजे बायलेकूय सांगलें कित्याक म्हाका नाका आसलें तो एक गूट आमचें मोदें लिपूंक, आनी तिणें म्हजे पासत मागणें केलें. हांवें कांय लोकांची बूद घेतली आनी ताणें म्हजे पासत मागणें केलें, पूण हो प्रश्न चालूच आसलो. ताणें म्हणलें म्हाका एक स्विमींग पुलाची वचोंक नाका आसलें, म्हाका सयोग पासून मेलोंक नाका आसलो एक अस्तरेक बेदींग सुदान पळोवंक, कित्याक हांव जाणो आसलो कितें जातलें म्हजे सवें म्हूण.
आनी मागीर थोडो वेळा कुशीन दवरून ताच्या जिवितांत कितें जालें. ताका आदल्या परस बरी सजमनी मेवली देवाच्या उतराचेर नियाल करूंक. आतां ह्या वेळार तो आपल्या ह्या खेरीत आगोडायेक लागू करिनासलो, पूण ताका खरेंच दिसलें की देवान ताका आव्हान दिलें कांय ग्रंथा विशीं नियालूंक, कांय भाग कांय ग्रंथाचे आनी ते देखोर करूंक, आनी ते परत आनी परत आनी परत आनी परत करूंक तो ग्रंथाच्या जिवितांचो एक भाग जायसर. तर कसलें तें कारण जावन, आनी म्हाका खात्री आसा ताचें कारण देव ताच्या मागण्याक जबाब दितलो जरी तो नको आसलो. पयलो भाग ग्रंथाचो जाचे ताणें नियालूंक सुरू केलो तो आसले गालेस्कारांक 5:13-14. पावा भोवनानो देवान तुका स्वतंत्र जावंक आपयल्यात, पूण स्वतंत्रतायेची न्ही बा, मात पातकी सोयंबाच्यो खोश्यो पालिनाकात हाचे स्वताचेर एकामेकाची प्रिती मोगान तुमी सेवा करूंकच जाय. मोगान एकामेकाची सेवा करूंक जाय, कित्याक आख्खी समृत एकाच उतरान आटापलेली आसा. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेलाचो तुवें करूंकूच जाय. तर हाचेर ताणें खूब सुमाना नियाल केल्लो असो म्हाका दिसता. तुज्या पेलाचो मोग कर, तुजो करताय तसो नियाल करता बगर बगर, आनी तुज्या मनांत ते आड आनी तुज्या तोंडांत ते गुणगुणीत राव वो तूं व्हडल्यान उलोय. होच प्रश्न म्हजे लागीं आसलो, कित्याक भुरग्यापणान म्हजो अपमान जाल्लो देखून आनी सगळो वेळ म्हाका हांव गुन्हेगारी दिसो. म्हजेर जायतीच निंदा जालेली, देवोत्सारान म्हाका खात्री केली की म्हजो बापूय म्हजो अपमान करूं, कित्याक म्हजे थंय कितें वायट आसलें. देखून वर्सां जालीं ही रेकॉर्ड म्हज्या तोकलेन वाचले, म्हजे थंय कितें वायट आसा, कितें वायट आसा. परे जेन्ना देवा कडची म्हाका शिकवण मेवली प्रामाणीकपणा विशीं, म्हजे तोकलेन थोडी जाणवाय येवंक लागली. इतलेंच क्रिस्ताचें रगतान हांव देवा थंय सारकी आसली, आनी तें आदलें जिवीत मरोन गेल्लें आनी म्हज्या बापायन केल्लें ताका जबाबदारी न्हय आसली म्हूण गरज नासली म्हाका लॉस दिसूंक आनी अपराधी जावंक. पूण भावना चालूच आसली, पूण म्हज्या मनांत हांव जाणा आसली तूं जाणय, तूं कितें जाणय तें शेकी तुज्या भावनाचेर जोयत वत्तलें. पूण अशें चिंतिनाका की एक पावटी एक ग्रंथ वाचलो आनी तूं ताचे थंय सहमत आसल्यार तुजी सगळी चिंता वेतली म्हूण. देखूनच जेन्ना तूं दुस्मानांक बक्षिपाचो निरोप आयकता वो तुमकां जाणें दुखयना, तुज्यान बॉक्सांनी दिवपाचें मागणें करूं येता आनी तुज्यान ती राव येता, पूण तरी आसतना फुडले पावटी तुका दिसतच तांकां फुगार करूंक तुका कांय दुसरें दिसना. आनी तुज्या भावनाची आमकां सवय जावन गेल्ली, आमच्या भावनाचेर आमी चड पातयेता आनी आमी आमच्या भावनांक मान भागयता जेन्ना आमी देवाच्या उतराक मान भागूंक जाय. तुका वायट दिसोन तरी तुज्यान वागून सारकें करूं येता. चलात तुका बॉक्सूंक गरज ना, म्हाका तुका बॉक्सोने दिवचें दिसोंक जाय म्हूण. आनी म्हज्यान स्वताक अपराधी थारान थोडी जाणो जावं येता की देवचार म्हजे हल्लो कोत्ता म्हूण, आनी तो एक फोटकिरो म्हूण, आनी सोद तें हें म्हाका क्रिस्ताच्या रोगतान सारकें केल्लें आसा म्हूण. आनी दर पावटी हांव कितें वायट करतस जेन्ना हांव खाल जाणतान पांचताप करून ताचे थंय पाठ कोता, म्हाका पुरें बॉक्सोने मेवलें आनी बायबल म्हणटा त्यो तें विसरता आनी उदेन तिगतान वचतो मेक थंयतले पयस उडयता. देखून तुका बऱ्यान देंवचाराक सांग म्हाका कशें दिसता ताची म्हाका पर्वा ना. आयच्या घरान कोण कोण जागो आसा? आमच्या भावनांनी आम्ही चोड घुसपलेली असतात. गरज तुम्ही मनांक म्हाका कशें दिसता पर्वा ना, हांव सोद कितें तें जाणू. बरें घडीक म्हाका व्हडल्यान कुमसार जावचें पडलें आनी नियालून आनी प्रामाणीकपणाचो अभ्यास करूंक. सुमार 8 वर्सां हांगा थंय हांगा तें पावचें आदी. आतां तें थंय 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 जबर पयस अशें दिसना, पूण म्हाका दिसता जितलो तुजो प्रश्न खोल आसता तितलो आनीकूय खोल पाला तुजो प्रश्न घेता. आनी जर तूं देवाक कितें करूंक सोदता तर देंवचार आपली व्हडली हत्यारां घेवन तुका आडावंक बरीच तजवीज कोत्तलो. आमेन. पूण हांव दोर पावटी इल्ली सुदोरली मातशी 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 आनी उपरांत अकस्मात म्हणजे म्हाका ताची सजमनी मेवली, दिवे पेटले. आमी एक नवी प्राणी, पोरणो व्यक्ती आसलो तो मरोन गेलो आनी क्रिस्ता बरोबर ताका निक्की पिलो आनी आमकां करतलो न्हय, पूण आमकां एका नव्या जिविताक पुनर्जिवंत केल्या.
देखून माका कशें दिसता ताची पर्वा ना. हांव सुरक्षीत ना अशें दिसता, पूण सुरक्षीत आसलेल्या परी दाखोव येता. म्हाका दिसता विस्वास ना म्हूण, पूण म्हज्यान विस्वास दवरूं येता. म्हज्या गुन्हेगारी दिसांनी प्रामाणीक जावं येता. म्हाका जाय आयज तुका ही सजमनी मेळचाक, तेव्हा आयज आमकां कुरपा दी ही सजमोंक. तुका दिसता तशें तूं न्हय, तूं सत मानता तशें तूं आसा, आनी तुजी भावना तूं सत मानता तशींच आसतली. सर तूं थंय रावशी, आनी दोन मनाची जायना जाल्यार मुखार पाटी मुखार पाटी. आनी तुज्या भावनाची पुजा करिनाका, फकत सजमोन घे आनी गोमतले तूं ती पोलकीन म्हूण. आनी फाल्यां कितें कोत्तली तूं नकय. तुज्यान बरे पोनी न्हिदोंक वचो येता, आनी दुसऱ्या सकली उठोच तुका दिसता सगळी रात जागेच आसली म्हूण. आनी तुज्या नेक्स्ट शक्यतेन तुका कांय नको, तूं कितें वायट आसा तें. आमेन. म्हज्या एका चेडवान म्हज्या एक अधिकारी कामदारान गेल्या सुमारान म्हाका अशें म्हण, म्हाका दिसता कोणाक दुखो अशें दिसता. हांवें म्हटलें हांव भायर सरता, कित्याक त्या जाग्यार म्हाका आसोंक नाका. दुसऱ्या दिसा ताणें म्हणलें, काल म्हजो प्रश्न कितें आसलो तो म्हाका खबर ना, आयज हांव बरी आसा. बरें पोरें हें आसा तें, आमकां आत्मीक बल आसच्या आदीं आमी भावना पोरमोने वागतात. सो तुका कोणाक दुखो अशें दिसतालें जाल्यार तूं कोणाक दुखोवतलें? सो तुका कोणाक पोत्त्याक पोत्ते दिवंक दिता तूं तशें म्हणटलें तांकां आदी आदी. पूण जितलें तूं गिन्यानान वाडटा तुका आनीकूय थावेंस जाता की तुज्या भावनांक तुका कशें दिसता आनी तुजेर ताबो घेवंक दिवंक फावो ना म्हणटोच. कित्याचें नियालूंक म्हणचें तें परत आनी परत आनी परत तुज्या मनांत घालूंक आनी गुणगुणूंक. तें तुका सत जायसर तर तो गेल्या स्कारांक 5:13-14 हाचेर नियाल कोत्तालो. सगळ्याक महान वस्त तुज्या पेल्याचो मोग करूंक तुजो कोत्ताय तसो. आमकां एकामेका सवय सेवा करूंक आपयलो, तो आपल्या कुटुंबा सांगाता रोजेर आसलो आनी ताची नात्रां नात्रां आसली आनी स्विमींग पुलांत वचोंक जाय आसलो आनी तो भियेतालो थंय वचोंक. पूण तरी तो थंय गेलो आनी खरेंच एक सुंदर चेडूं थंय आयलें घालून एक मोटवी मोटवी ल्हान बिकिनी येलो पोलका डॉट वाली. आनी त्याच बरोबर तो चिंतूंक लागलो, पूण तो अजापलो वर्साचे त्रास भोगल्या उपरांत. कित्याक तो आतां उतराचे नियाल कोरी. ताणें म्हटलें त्या चेडवाक पयतोच पयलें अशें ताणें चिंतलें. तें न्हय वायट आनी देवा विरोध आसलेलें, पूण ताणें चिंतलें त्या देवाच्या बापायन ताचो मोग केला काय, देवान ताचो मोग करूंक म्हुटला तसो. हांव चिंतूंक घडयेक पावलो त्या चेडवाक ती न्हेसोवन घालूशी दिसता, कित्याक त्या विशीं तें चिंता आपल्याक तें मोग म्हूण चिंता तो मेवतलो म्हूण. ताणें ताचे पासत मागणें करूंक सुरू केलें. अकस्मात ताका थावें जालें आनी तेन्ना ताका गोमलें, ताका गोमलें की तो जाणो आसलो, की तो जाणो आसलो की ताचें नवें स्वतंत्रपण. उतराचेर नियाल करपाचो फोल आसा. आतां म्हाका तुका सांगो दी, चडश्या लोकांची मनां एका रानवटी शीज नासल्या मनजाती पुरी आसात. फकत तूं हांगा बसला देखून हाची मुन्नी न्हय की सगळो सकाळ तूं हांगा आसतलें म्हूण. तूं तुज्या मनान 25 दुसऱ्या सुवाताचेर पावला आसतले तुज्या मनान. आनी आयज चड करून कित्याक जायतीं चित्रां आमच्या मनान बरोबर येता देखून. आनी कागद जाता मनदान दवरूंक, देखून उतराचेर नियाल करूंक. येंच तुवें करूंक जाय, येंच तुवें खरेंच करूंक जाय. आतां हो ल्हान पुस्तक जावं तुमकां सगळो वेळ दाखयता, द सिक्रेट पावर ऑफ स्पिकींग गॉड्स वर्ड आवट लावड, तो तुका चड आर्दार दिवंक पावतलो. आनी जे कोण तुजे लागीं ते आसात आनी उपयोग करतात तुमच्यान अशें करूं येता. थंय दिल्या स्वताच्या कुमसाराचो एक भाग आनी जो आमी वेगवेगळ्या भागांनी वांटल्यान तुमचे पासून. आनी म्हणल्यार तुमकां एक प्रश्न आसा, कोणेंच तुमची भावना दुखयल्या तुका प्रश्न आसा जाल्यार तूं त्या भागान तुजें उकोड बॉक्सना विशीं आनी तूं चलोन व्हडल्यान वाच आनी व्हडल्यान वाच आनी व्हडल्यान वाच आनी व्हडल्यान वाच आनी देंवचाराक सांग हांव हें वाचीत रावतलीं, तुवें तुजें तोंड बंद करी सर. तर जर तूं एक आवशी क्रिस्तांव जाल्यार तें बंद करूंक जाय आयज. सो तुका जाय दुसऱ्यान तुजे पासत मागणें करूंक, जाचे वरवीं तुजे पासत प्रश्न सुटावे जालोले जाल्यार आयज तो दीस ते सोडून दिवंक.
कित्याक जर तुका जैत व्हरोंक जाय तुवें सोदून काडूंक जाय. उतर कितें म्हणटा तें आनी देव चिंता तशें तुवें चिंतूंक जाय आनी तुवें देव म्हणटा तशें तुवें म्हणूंक शिकोंक जाय. आमेन. रोमकारांक 12:2 म्हणटा संवसाराच्या नेमा पोरमोणें चलो नाका पूण बदलूंक तोसवीत कर आनी ची मनीस सारकेंच बदलप करूंक तुज्या मनाच्या बदलपा पोरमोणें. कितलो व्हड ग्रंथ वो. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्यांक आमी देव बरें करून म्हणटा ह्या वर्ल्ड वायल्ड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक. आमी बुकेलांक जेवण दिता, गरिबांक न्हेसोन दिता आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगोडटा. आमकां मेळत वो भेट दियात JMMIndia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगट करूंक.